नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत असा. आज सगळ्यात व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला तो महिलांच्या सुरक्षेचो प्रश्न. देशांतल्यो महिला सुरक्षीत आसा किंवा ना हो एक असो मुद्दो आज जाला की देशभरात पूर्ण खवदळ चालू आसा. निर्भया प्रकरण जाल्याच्या नंतर अशें आमकां दिसतालें की आता हेज्या फुडें आनी अशी प्रकरणां खंयसरूच जावंक जायना. निर्भया प्रकरणान अख्खो देश धवळून काडलो सामको. पूण तरी सुद्दां आमी ज्या पद्दतीन म्हणटात की ही प्रकरणां थारतली हांगासर म्हणून ना. कलकत्ता प्रकरण जे जाला पळय तातूंत परत एकदा हे सगळे प्रश्न वयर सरलेले आसा. खरोखर ह्या देशांतली महिला सुरक्षीत आसा काय म्हणून आमी जे म्हणटा महिला सबलीकरण, महिला सक्षमीकरण, रिजर्वेशन फॉर वुमन्स, ह्यो सगळ्यो गोश्टींचेर आमी उलयता. पण प्रत्यक्षान आमी महिलांच्या सुरक्षे बाबत सरकारां आसा ती किंवा आमचे लोकप्रतिनिधी आहा ते सुरक्षीत आसा की ना हो मोठो प्रश्न आसा. आयज आमच्या बरोबर गोंयांतली एक अशी महिला जी प्रत्येक गोष्टीचेर आपलो आवाज उठयता. ज्या जाग्यार अन्याय जाता त्या जाग्यार स्वताहून पुढाकार घेवन फुडें येता आनी प्रत्येक गोष्टीचेर आवाज उठोवन ताका न्याय मागपाचो प्रयत्न करता. पॉलिटिकली तांचो आवाज खूब व्हडलो आसाच, त्याच बरोबर सोशल सेक्टरांतलो तांचो आवाज आसा पळय तो तेज्या पेक्षाय मोठो आसा. अशी महिला म्हटल्यार आनी गोंयचें भूषण अशी ही महिला आनी ते म्हटल्यार बाय ॲडवोकेट प्रतिमा कुतिनो. प्रतिमा बाय, तुझें स्वागत आसा. थँक्यू सो मच. आज पयलो प्रश्न आहा तो महिलांच्या सुरक्षेतलो. आज देशभरात ज्या पद्दतीन चल्ला, ज्या पद्दतीन महिलांचेर अत्याचार जातात, मर्डर केले वयतात, कलकत्ताचें प्रकरण ताजें आसा. हें पळयल्यार तुका कितें दिसता की ह्या देशांतल्यो महिला सुरक्षीत उरल्या काय म्हणून? देव बरें करूं बाब. म्हाका हांगा आपयल्ले बाबतींत पयली सुवातेर तुवें क्वेश्चन विचारला की महिला सुरक्षीत आसा काय म्हणून आमच्या देशांत. पयलीं हांव सांगपाक सोदतां पयलो इशू म्हणटा तो मिन्स मुद्दो म्हणल्यार एक टायम आशिल्लो भायले जे लोक आसा पळय आमच्या वर्ल्डांत ते आमचे इंडिया म्हणल्यार भारत म्हणल्यार संस्कृती म्हणल्यार कल्चरल हेरिटेज, रीच इन कल्चरल हेरिटेज म्हणून ते पळयताले. कितें संस्कृती शिकपाक जाय जाल्यार दे वूड गो थ्रू द बुक्स ऑफ आवर इंडियन हिस्ट्री. आनी भारतीय नाऱ्यो हांकां कसो दर्जो दिल्लो जाता, कितें वॅल्यू आसा, तांकां कितें रिस्पेक्ट आसा, मान आसा, सम्मान आसा, ताजेर ते स्टडी करताले. आनी इंडिया वॉज अ परफेक्ट क्लासीक एग्जाम्पल. बट टुडेज डे आय वूड लायक टू मेक अ चार्ज दॅट टुडेज डे इन 2024 हांव म्हणटा की इंडिया इज लुक्ड अपॉन लायक एन रेप कॅपिटल. रेप कॅपिटल म्हणून हांव हो टर्म घालतां. कित्याक आयज तुमी पळयलां आसतलें कितले आमी म्हणटा 16 मिनटान खंय एक रेप जायत आसा इंडियांत, 16 मिनटांनी. आनी कितले तरी ब्रुटल रेप्स, मोलेस्टेशन, सेक्शुअल एब्यूज, सेक्शुअल एसॉल्ट कितले तरी केसीस न्ही रेजिस्टर जायनात. कित्याक पावर आसना, सपोर्ट आसना, बॅकींग आसना. थोड्यो ज्यो सारक्यो ब्रुटल जाता पळय जशें निर्भया तुवें म्हणलें तशें 2012 जाल्ली, ताजे उपरांत मागीर उन्नव जाल्ली, मागीर ती हाजी जाल्ली खंयची ती चलयेक झाडाक मारून रेप करून झाडाक टाय केल्ले. आतां म्हणटा ती 24 म्हणटा ती कोलकाताची. म्हाका जाल्यार दिशिल्लें की निर्भया जेन्ना मॅटर जाल्ली, रेप केस जाल्ली 2012 ते बसीत त्या चलयेचेर बलात्कार केल्लो, गँग रेप केल्लो आनी इतलो आख्खो आमचो इंडिया सगळे स्टेट्स भायर सरून जेणी कॅन्डल मार्च केल्ले, प्रोटेस्ट केल्ले, सगळे सेक्टरांतल्यान आवाज जाल्लो आनी तांकां खंय तरी मागीर कितल्या वर्सांनी फाशी जाली, दंड मेळ्ळो. सो आमकां दिशिल्लें की कितें तरी डिटर जातलें म्हणल्यार कितें तरी एक एग्जाम्पल सेट जालां की आनी कोणूय दादले हांगा रेप करपाची चिंतपा देखून ना. केन्नाच जावची ना अशें दिशिल्लें. कितें भंय आसतलो, भंय निर्माण जातलो म्हणून. खंयचोय सायको जो आसा, मॅनियक आसा, सेक्स मॅनियक ऑर पवर्ट आसा, ताजे तकलेन देखून विचार येवपाना अशें आमकां दिसतालें. पूण आयज न्ही म्हाका दिसता कांयच चेंज जावना. यू गो टू सी, तुमी पळयात स्टॅटिस्टिक्स काडून कितले रेप्स जायत आसा त्यो भारतांत. आनी वर्स म्हणटा ती ही जाल्यार ती कोलकाता रेप म्हणली जाल्यार ती डॉक्टराची रेप म्हणल्यार म्हाका अजूनय पळय आंगार म्हणटा तो कांटो येता. आतां जावपा आयले 9 तारखेर ही गजाल जाल्ली. आतां तूं म्हाका सांग, जेन्ना आमी चलयेचेर केन्ना अत्याचार जाता, बलात्कार जाता, तुमी जायते कडेन वाचलां आसतलें, आयकलां आसतलें. जे मिनिस्टर्स आसता ऑर थोडे लोक आसता ते कितें म्हणटा ना चली सारकी आसतना असं चलयेचेर घालतात, बोगलान कोणाचेर जाता चलयेचेर.
की चलेन आउटफीट सारखे घालून आसतले, ताजे हांगा आसता ताणें शॉर्ट ड्रेस घातला आसतलो, जीन्स घातले आसतले, टायट टॉप घायला आसतलो, ओ चली रातची भायर चड लेट गेले आसतली, ओ फ्रेंड्स ताजी सारकी आसा ओ ना जावं ताजी चाल बीन सारकी नासतली, चलयेक आमी ब्लेम करतालीं. वेल आतां म्हाका एक सांग, आतां ही चली जी आपली 36 hours ड्युटी करून आपले काम करून 36 ड्युटी करून टायर्ड जावन एक सायडीन ते आपले ट्रेनी आशिल्ले ते आनी एक सायडीन ते आपले MD इलेक्शन एज्युकेशन कंप्लीट करपाक सोदताले, ते दीस ते राती तेणी कितें बरयलां आसतलें आपले डायरीर, ते डायरीर बरयता की आपूण MD कंप्लीट करतले आनी MD म्हाका मेडल जाय, गोल्ड मेडलिस्ट म्हूण म्हाका आपूण प्रूव करपा जाय, ते तेणी लास्ट आपली बरयल्लें. आनी आवय आनी बापायन ताका तेन्ना खंय 11 फोन मारलो, आवय आनी बापाय कडेन ते बरें उलयले, तेणें सांगलें खंय मम्मा खाना आयलां, जेवण आयलां आनी आतां आपूण जेवतलें आनी मागीर मातशें रेस्ट घेतलें, आतां हांव दवरतां. बरे भशेन आवय बापाय कडेन उलयलां, सगळें जालां. आनी मागीर कितें जाता रातचें ते आपले सेमिरान रुमान न्हिदलां. आतां म्हाका सांग, ते रस्त्यार गेल्ले खंय न्हिदपाक, ओ ते खंयचे क्लबान दिसती पडिल्लें, ओ ते कोणा कडेन पार्टी करताले, ओ फ्रेंड्सां बरें खंय तरी इंटॉक्सिकेटेड जावन ड्रग्स घेवन सोरो पिवन ओ ते नशात आशिल्ले ना, ते आपले 36 बरा काम करून बाबडे मातशें दोळो लागलो म्हणून न्हिदपाक गेल्ले. आनी तेंय खंय हॉस्पिटल इज बींग ट्रिटेड एज द मोस्ट सेफस्ट प्लेस. आणि दुसरी गजाल कशी आसा, आनी एक गजाल, हें प्रोफेशन अशें आसा की आमी देवा नंतर हांकां मानता. हांव सदांच म्हणटा, पळय देखून आनी खंय म्हणलां, आनी एक चॅनलाचेर म्हणलां की आय सी डॉक्टर्स एज सेकंड गॉड्स ऑन दीस अर्थ. आमी ह्या संवसारांत डॉक्टर म्हणटा तो आमचो दुसरो देव, कित्याक आमकां कितेंय जावं आनी कितें ना जाल्यार चलता, खावपा ना पिवपा ना न्हेसपा ना चलता, आमी कॉम्प्रोमायज करता, पूण आमची भलायकी जेन्ना पिड्यार जाता तेन्ना आमकां देव असो कोण पावता, डॉक्टर. म्हाका त्या डॉक्टरान हात लायले हांव बरें जाता, सो इट इज डॉक्टर. आनी मागीर कितें जाता, ताजेर बलात्कार जाता, कितले तरी सिमेंट ताजे भितर मेळटा, ताजे पांय 40 degrees मेळटात, ताजे हायबोन फ्रॅक्चर जाता, ताका सगळे ताजे दोळ्यांत ताजेच ओन स्पेक्साचे कवच्यो ब्लिडींग जाता, प्रायवेट पार्ट्स ब्लिडींग जाता, ताका सगळे स्क्रॅचीस. आनी मागीर पेरंट्साक न्ही खंय सकाळीं फोन येता, तुजी चली सारकी सिरियस आसा, मातशें यात म्हणून. तिणी विचारल्यार म्हणटा खंय सुसायड म्हणून, सुसायड करपाक. सुसायड दोळे कोण मरता ते आपले दोळ्यान खावच्यो घालतले, आपलेच प्रायवेट पार्टान सिमेंट घालतले आनी करतले. एक गजाल आसा की यंत्रणा कशी खंयच्या लेवल पर्यंत पावल्या. हांव तुका सांगता, अजून सांगता की ते एक मनशाचें काम ना. तो कोण तो संजय रॉय म्हणटा तो, ताणें ना म्हणना तेणें केलें आसतलें. ही इज व्हेरी मच बिकॉज ही वॉज अ पवर्ट. ताजे बॅकग्रावंड काडल्यार खंय ताजी 3 बायलांक न्ही ताणें सोडिल्लें, कित्याक बायलांक न्ही तो मारतालो, त्रास करतालो. बायलेच्या त्या आवय आनी कोण बापायन देखून स्टेटमेंट दिलें आसा की आपले चली 3 म्हयन्याक गुरवार आसतना तेणें पोटा देखून मारून तें भुरगीं केलां. सो 3 बायले सोडून ती 4थी बायल खंय ताजी कॅन्सरान मेल्या. आनी तो खंय यूज टू ऑलवेज वॉच दीस पोर्न पळयत आसतालो. पूण वायट दिसता की हो सिवीक व्हॉलंटियर आशिल्लो, पुलिसाक एटॅच आशिल्लो. आमी म्हणटा कितें हॉस्पिटल, डॉक्टर्स, मागीर पुलीस आमचे कितें आमचे रक्षक म्हणून. आयज कितें जालां, लॉ प्रोटेक्टर्स आर बिकमींग लॉ ब्रेकर्स. आनी सकाळीं आवय बापायक तुमी त्या चलयेक पळोवपा दिना, कोणाक अधिकार आसता, तुका देखून चलयो आसतल्यो, फाल्यां तुजे चलयेक बरें जावं वायट तुका पयलो अधिकार आसता चलयेक पळोवपाक. बट दे वर केप्ट इन डार्क. हाका भितर तांकां सांगलां सुसायड म्हणून, सिरियस म्हणून आवय बापायक मेळपा तेन्ना ह्या सायडीन कितें केलां, सगळे एविडन्स मिटोवपाचे प्रयत्न केल्या. आनी लास्टाक तेजो तो कोण तो हो आसा पळय तो संजय म्हणटा तो मेळ्ळो पळय, ताजे तो सिवीक व्हॉलंटियर, ताजे खंय तरी ब्लूटूथ कितें पडिल्लें म्हणून एक निमित्त तांकां मेळ्ळें, रिलेट करून ताका धरलां. बट आय एम स्टील टुडे सेईंग दॅट देर इज मोर टू इट. मागीर हांव बापायन पळयल्यार कळल्यार ती परिस्थिती पयल्यार पळोवपाची आसली. आनी वयल्यान कितलो मोप येता, हॉस्पिटल वेंडलायज करता, एविडन्स क्लियर करता, आनी पुलीस कितें करता. सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणिल्लें आसा की पुलीस कूड नॉट कंट्रोल द मॉब. हाजेर कितें तरी दाखोवन दिता की खंय तरी इंटरफियरन्स जाल्लें आसा. आनी वयल्यान बेस्ट कितें, तो जो संदीप घोष म्हणून आसा प्रिंसिपल, ताका तुमी ओवरनायट काडटात. एक्चुली ताका बूक करपाक आसलो पयलें, मॅनेजमेंटाक बूक करपाक आसलें, आवय बापायक फट मारल्या, ताच्या हॉस्पिटलांत ताजें नाका सकल जाला म्हणून. बट ताका काडटा आनी ट्रान्सफर दिता, प्रमोशन करतात. आतां म्हाका दिसता काल खंय तरी ताजें IMA लायसन्स रद्द केल्लें आसा, कित्याक ताजी खूब भानगडी भायर येवपाक. तो खंय ड्रग्स हें करतालो, तो खंय भुरग्याक न्ही खंय नापास करतालो आपल्याक फेवर्स दिवपाक जाय म्हणून. जे भुरगे ताजे आयकताले तांकां फेवर्स, आनी तितूंत ही चली खंय फेवर्स
दिवपाक रेडी नाशिल्ली म्हूण ताका खंय त्रास करपा खातीर 36 आवर्स ड्युटी रातचे खंयच्या टायमार आपोवप. अरे आवय बापूय आपले कश्ट करतात, घाम व्हांवयतात, आपले जोडलेले कमाई आपले जिवार मोडनात पूण भुरग्याक न्ही शिकयतात. ते चलयेचे ल्हान आसता साकून ड्रीम आशिल्लें डॉक्टर जावपाक. आवय बापायन सगळे आपली आशिल्ली ती पुंजी काडली आनी ते शिक्षणाक घातली. इतले बरे दोतोर जाले, ट्रेनी म्हूण ते आसा, मेडलिस्ट जावपाक सोदता ते गोल्ड मेडलिस्ट, आनी ते तुमी ताका अशें मारून उडयतात. हे परंपरा आमच्या देशांतली कितें उलयतात तुमी? बेटी बचाओ बेटी पढाओ, बेटी बचाओ बेटी पढाओ, आनी बेटीकी मार जालो. आमचे भारतांत कितें आसा? पयलीं सकाळीं उठतकीर तूं तुज्या देवकुडांत वता आसतलो, कोणाक पांय पडटा? सारस्वती आसतली, दुर्गा माँ आसतली, काली माँ आसतली हो ना? देशाचे कल्चरूच हे आसा मागीर की स्त्री आसा पळय, हय, महिला तिका आमी देवीचो दर्जो दिला, मागीर आदर कित्याक करना? देवी समान मानता. आता एक गजाल जाल्यार कलकत्ताची केस आहा ती क्लियर कट आसा. कोणी कितके लिपोवपाचो प्रयत्न करून, शासकीय यंत्रणा आसूनी, पुलिसांनी आसूनी, कितें बाबा पुरावे आहा ते डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न करून तेंच्यांनी, पूण एक गजाल देशभरान आनी देशा भायरूय पावल्ली आसा की ही क्लियर कट केस आहा पळय ती अशा प्रकारची रेप केस, आनी एक ना तर अशे कितकेशेच जाण आसा. आता हांगासर विशय आसा पळयात, एक गजाल कशें आसा, आवय बापूय म्हणटा कितें म्हणून की आपले भुरगे डॉक्टर जावंक जाय, आनी तें बरोवन दवरता थंयसर कितें म्हणून की आपणाक गोल्ड मेडलिस्ट ते आपणाक डॉक्टर आपली ही स्वप्नां आसा ती स्वप्नां आसा अशें. पण आज जेन्ना ही स्वप्नां अशा पद्दतीन वयता पळय तेन्ना एका राज्याचें सरकार आसा पळय, आनी ज्या राज्यान एक महिला मुख्यमंत्री आसा, ते महिला मुख्यमंत्री आसा, ह्या देशान जी राष्ट्रपती आसा ती महिला आसा, आणि त्या देशान जेन्ना अशा प्रकारच्यो घटना घडटा आणि एका महिलाचेर आमच्या भुरग्याचेर एका अशा प्रकारची परिस्थिती येता आणि ताका मारून उडयता पळय, तेन्ना ह्या महिलांक मातूय काय दिसूंक ना. हांवें आतां फाटले दिसा म्हणीत आसा, आतांय म्हणटा दॅट वी डोंट वॉन्ट टू प्ले पॉलिटिक्स ऑन दीस मॅटर. आमकां हितूंत पॉलिटिक्स ना. कित्याक सांगता पळोवया, जो एक रेपिस्ट आसा पळय, जो बलात्कार करता, ताका न्ही म्हाका जाल्यार दिसता ताका जात पात आसना, तेका पॉलिटिकल आयडियोलॉजी आसना. पूण कितें जाता जायते कडेन आमी पळयतात की पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जाता ते 100%. आनी हांव पयरूच म्हणलां की हितूंत कोलकाताची चीफ मिनिस्टर कोण आसा, शी गोज एज अ फायर ब्रँड, शी गोज एज अ नो नॉनसन्स, शी इज अ लेडी हर सेल्फ. एक बायल, ती खुद्द आपूण बायल आसा, सो बायलेक पयली कड येवपा जाय. आतां दूध का दूध पानी का पानी कितें आसता येतलें, तिणें म्हणलें CBIक दी एखादी, पूण आवय बापाय डायरेक्ट म्हणटा आमी हायकोर्टात आमकां वचपा पडलें काय म्हणून. खंय आसा लॉ, खंय आसा कायदो, खंय आसा लॉ इज टोटली कॉलेप्स. अरे वाय यू आर टॉकिंग अबाउट कोलकाता. हेंच हांव म्हणटा ते मणिपुरांत जेन्ना जालें तेन्ना बायलांकनी रेप करून ओपनली परेड केलें, नागडे परेड केले, आनी अख्खे संवसारान हें पळयलें. थंयचो देखून CM तेणी देखून रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवना. हांव म्हणटा कितें, सी दिस इज दे आर थिंकींग, तांचे मायंडसेट पॉलिटिकली आनी आपले लोकांक कशें सांबाळपाचें, आपले वोट कशें सांबाळपाचें पडलां. पूण हांव म्हणटा बायलांक आनी चेडवांची सुरक्षा खंय गेली. इट इज नॉट टायम टू बर्न कॅन्डल्स. आयज आख्खो संवसाराचो लोक भायर सरला, डॉक्टर भायर सरल्या, नर्सीस भायर सरल्या, ब्युरोक्रेट्स भायर सरल्या, स्टुडंट्स भायर सरल्या, आख्खे भारत पेटला कॅन्डल लायट करता. हांव म्हणटा कॅन्डल पेटोवपाचो टायम येवना. आतां कल्प्रीट जे आसा पळय रेपिस्ट, तांकां लासोवपाचो टायम येयला. कॅन्डलाक तुमी फक्त कॅन्डलाचे कंपनी बिझनस करपाक लागल्या, ते पयशे करून वता. यॉल आमचें म्हणटा तें एकच जाय. हांव सांगता तेचे भाशेन की तुका रेपिस्टाचें मेळ्ळें कितें तरी, तुका वास लागलो, ते फास्ट ट्रॅकांत घालात, आनी फास्ट ट्रॅकांतल्यान घातले न्ही आमचे न्ही कायदे पेपरार आसा, स्ट्रिक्ट लॉज इंडिया, आमचे खरेंच स्ट्रिक्ट लॉज, पूण इम्प्लिमेंट जायना. हांव म्हणटा तांकां खंय तरी डायरेक्टली सजा दियात, तांकां डायरेक्टली हँग करात. अरब कंट्रीत वचून पळय तूं, दुबय वच, सावदी वच, तांचे वच आनी पळय तांकां गिदाक दितात, तांकां तलवार घेवन हेड बेड मारतात तांकां, आनी तांकां इतले मारतात तांकां रस्त्यार. सो हांव म्हणटा इंडिया तो कायदो कित्याक ना, कोणाक सांबाळपाक. नाही, पूण हांगासर एक प्रश्न आसा. हे आमी सगळे म्हणटा पळय, कायदो जेन्ना कायद्याच्या बाबतीन आमी उलयता, पोलीस यंत्रणेच्या बाबतीन आमी उलयता, पण सगळ्यात व्हडलो इंटरफियरन्स जो पळयता आमी पळय, इंटरफियरन्स पळयता तो पॉलिटिकल इंटरफियरन्स पळयता, आनी थंय सगळे कायदे बँड केले वयता. आतां म्हाका एक सांगात, आमी सरकारां हाडटा निवडून, कित्याक लागून हाडटा? की आमकां न्याय मेळोंक जाय, आमची सुरक्षा आसूंक जाय, आमकां फॅसिलिटी सगळें आसूंक जाय, हेका लागून. पण म्हाका एक सांगा, केंद्रांतलें सरकार आसूं न्ही, खंयच्या राज्यांतलें सरकार आसूं न्ही, हांकां जबाबदारी ना, आनी सरकारां ही अशी वागोवंक शकना काय म्हणटा. पळय, हांव तुका पयलेंच सांगता, हांव सदांच म्हणटा, हांव न्ही मोदी जो आमचो प्रधानमंत्री आसा मोदी, ताजेर आनी कितें उलयतलें? ताजे घरांत स्वता ताजी बायल ना, ही इज नॉट हॅविंग हीज ओन वायफ नियर हीम, ही ताका एक चली ना.
सो केन्ना दुखता जेन्ना तुजी बायल आसा घरांत, तुजी आवय घरांत आसा, तुजी बायल घरांत आसा, तुका चली आसा, तेन्ना तुका लागता. पूण त्या मनशाक बायल ना, चली ना, ताका कशें कळटलें, ताका कशें दूख दिसतलें. समज दूख दिशिल्लें जाल्यार जेन्ना मणिपूरच्यो आमच्यो बायलांनी जेन्ना रेप केल्लें, मोलेस्ट केल्लें, परेड केल्लें नागडे, तेन्ना ताका टायम नाशिल्लो थंय वचपाक. आतां भारताक मागीर सोडा, चल मणिपूर सोड, तूं कलकत्ता सोड, आमच्या गोंयांतलें सांग. सिद्धी नायक म्हणटा ती चली बापडी, ती मेळ्ळी बिचाचेर मेळ्ळी, खंयची तरी बिचाचेर मेळ्ळी. ती नागडे कपडे नासतना कितें घातलें तेजेर की ताणें जीव दिलो म्हणून. म्हाका सांग, कोण चली कपडे काडून आपले अंडरगार्मेंट्स काडून नागडे बिचाचेर कोण जीव दिवपा वतलें? आनी मागीर तेजे एविडन्स पिड्यार केला, ताजेर कांय ना. आयज सिद्धीक खंय न्याय मेळ्ळा? खंय मेळ्ळा? दुसरें वास्को एक तुका खबर आहा, वास्को स्कूल म्हणटा ते सेफस्ट. आवय बापूय स्कुलान घातले कितें टेन्शन ना म्हणटा. स्कुलान घातिल्ले टॉयलेटीक मुतून गेल्ले प्रायमरी भुरग्याक येवन कोण दादलो रेप करता, मोलेस्ट करून रेप करता, पूण ती आजून तांचे कडेन सुटाव जायना. आनी जेन्ना हांव बायलांक घेवन मडगांव पुलीस टावनान गेल्लें, खंय जोड्डा रेप जाल्ली म्हणून भुरग्यांची, ती पाटीक गेल्लीं भुरगीं आनी बिचाचेर चलता आसतना तांकां रेप केल्ले, तेन्ना आमी बोवाळ केला, प्रोटेस्ट केले, तेन्ना आमकां सीएमाचें कितें येता स्टेटमेंट की चल्यांनी रातचे भोंवपनाच आवय बापायची ड्युटी चल्यांक न्ही तेंची रक्षा करपाची. तूं म्हाका सांग आतां वेर इज द फ्रिडम? हांव म्हणटा त्या भाशेन महात्मा गांधीन कितें म्हणिल्लें, खरो फ्रिडम केन्ना मेळटलो? जेन्ना एक तरूण बायल, एक बायल मनीस जेन्ना रातचे आमच्या भारतांत ओपनली विदावट फियर भोंवपाक शकतली, तेन्ना आमी फ्रिडम म्हणटली. पळय तुमी केला इंडिपेंडन्स डे, आय वॉज नॉट पार्ट ऑफ इट. म्हाका आय डिडंट गो फॉर एनी प्रोग्राम्स, कित्याक म्हाका दिसलें की वी आर नॉट, आमच्या हितूंत आमी सेफ ना, बायलांकूय सेफ्टी ना, आमकांच सुरक्षा ना. सीएम इज सेईंग स्टेटमेंट आवय बापायन पळयचें, म्हणल्यार आवय बापायन कामाक वचप ना. हांव कितें म्हणटा, नजरिया बदला मरे, तुमी नजरिया बदला. तुमी सांगात, तुमी सेक्स एज्युकेशन दिता तें सारकें दियात. तुमी घरांत तुमी सांगात बायलांक न्ही आनी दादल्यांक सांगात की तुमी अशें म्हणनाकात म्हूण चलयेक, तूं चली मनीस, तूं करून करून चूल आनी मूल करतलें, तूं खंय वतलें, तुवें मोडी ड्रेस घालप ना, तुवें सारकें बसप, पांयार पांय घालून पळय लांब ड्रेस घालप, तुवें सांजचे चोपार वचप ना, भायर वचप ना, सांज जातकीर 7 म्हणल्यार तुवें घरा भितर आसपा जाय. बाबू तूं वच, तूं आमचो चिराग, बाबूक सगळो फ्रिडम आसा. तो चलो मनीस, ताणें कितें केल्यार कांय जावपा ना. चलयेन केल्यार तुमकां व्हडलें पाप. कित्याक? इक्वेलिटी कित्याक आसा? कॉन्स्टिट्यूशन कित्याक आसा? कित्याक आसा? अरे इट इज द रिस्पॉन्स. आनी म्हाका खंय तरी दिसता हांव की आमचे न्ही सोसायटी, इंडियन सोसायटी हांवें पळयलां, हांवें गोंयांत तुका पळयलां जायत्यो. आय ब्लेम द ग्रॅन्डमदर्स एंड मदर्स फर्स्ट. बापूय पूण आसतले जे बापूय सांगता, बाय गो तूं म्हज्या पुता सारकें इक्वल, तूं चल, तूं कर, जाय तितलें शीक, जाय तितलें हें कर, हांव पयशे मोडपाक रेडी आसा, तूं शीक, तुका जाय तितलें, तूं टेन्शन घेनाका, डिग्री घे, तुका जाय तें कामां वच. पूण आमचे जे आसता पळय आज्यो बिज्यो, त्यो कितें ना, बाय शिकून शिकून कितें करतलें, बाबूक पूण शिकोवपाचें, शिकून शिकून चली कितें करतलें, ताका लग्न जावपाचें आसा, भुरगीं सांबाळपाचें आसा, घर सांबाळपाचें आसा. दीस इज द मायंडसेट वीच हॅज टू चेंज. नॉट ऑल द मदर्स एंड ग्रॅन्डमदर्स, बट देर आर 70% वीच हॅज टू चेंज. आनी सेकंडली इक्वेलिटी म्हणटात न्ही तुमी, इक्वल सारकें तुमी घरा कडेन ताका ट्रीट करा. चल्यांक करता तशें चल्यांकूय तेच समान दियात. आनी चल्यांक शिकयात, बॅड टच आनी गूड टच कितें तो चल्यांक शिकयात. चल्यांक अशें शिकोवपा जाय की तांणी चिंतपा जाय, खंयचे चलयेक वायट नदरेन पळोवपाचे पयलीं ताका सांगपा जाय, बाबा तुज्या घरांत एक चली आसा, भयण आसा, तुजे भयणेक तशें कोणें वायट नदरेन पळयल्यार, तुज्या आवयक ते वायट नदरेन पळयल्यार, ओ तुज्या आत्याक कोणें पळयल्यार, सो तें शिक्षण आमी चल्यांक घालपाक जाय, वीच वी आर फेलिंग इन टुडे सोसायटी. चलो कितें करूं बाबू. तो हांगासर एक प्रश्न आसा, तो खंयचो आसा? आतां तुमी सांगलें कितें म्हणून की मुख्यमंत्र्याचो हो स्टेटमेंट आसा, हय, तें तांच्यांनी स्वता सांगूंक जाय. पूण दुसरे वटेन आमी कितें म्हणटा, महिला सबलीकरण, महिला सशक्तीकरण, ह्या सगळ्या गोष्टींचेर जेन्ना आमी उलयता पळय, तेन्ना हें खंय तरी कॉन्ट्रेडिक्ट जाता. म्हणजे खंयची तरी खंयची भुमिका सारकी आसा काय म्हणून हो प्रश्न सगळ्यांत व्हडलो पडटा. आज आमी जेन्ना म्हणटा पळय, आमी परत एकदां कलकत्ताचो विशय घेता पळय, म्हाका एक सांगात, ममता बॅनर्जी जी मुख्यमंत्री आसा बंगालची, म्हाका एक सांगात, तांची जबाबदारी आसली की ना, की ती महिला असल्या कारणान महिलांचें दुख्ख तांकां पयलीं कळटा. आनी खरें म्हणजे तांकां पयलीं चर्चा जावंक जाय आसलें की आपल्या स्टेटीन एक जालें कितें काय म्हणून, तांची जबाबदारी नासली काय म्हणटा हांव. अरे कितें आसा जाणा, मेल्ली मोडी म्हणटा पळय ती आपशीच भायर सरता, तशें आतां सरपा लागल्या. आतां पळय न्ही, ताका ट्रान्सफर दिवन प्रमोशन दिलें प्रिंसिपलाक. एक चलयेक असली मृत्यू आयल्या, आख्खे देश रडपा लागला, पूण ताका प्रमोशन दिलें आनी ट्रान्सफर दिलो. आनी तो कोणाचो मनीस, तो ताजो बॅकग्रावंड काडल्यार तूं युट्यूबार गेल्यार सगळें मेळटा. आतां इतले दिसांनी ताका आतां IMA जें आसता मेडिकल इन्स्टिट्यूटान ताजें लायसन्स रद्द केलां. कित्याक? हांवें सांगले त्या भाशेन ही वॉन्टेड सम फेवर्स. इफ यू वूड नॉट डू दोज फेवर्स
भुरग्यांक फेल करप, ते ड्रग रॅकेट चलताले, ते सेक्स रॅकेट चलताले, ते खूब भानगडी आशिल्ल्यो आनी तो कोणाक क्लोज आसा आनी कोणाच्या पक्षाक क्लोज एफिलिएटेड आसा ते सगळे भायर सरतले. पूण म्हाका इतलेंच दिसता की म्हाका वायट दिसता की जेन्ना एक बायल मनीस एक स्टेट चलयता ते बायलेन पडून न्ही जस्टीस दिवपाक जाय. You have to give justice not only to your chair but to your conscience, because you are also a girl and you were a girl once upon a time, and I am saying that truth shall prevail. हांवें आयकलें त्या भाशेन ते एक मनशाचें काम न्ही, ते तितूंत 6-7 जाणां पूण इनवॉल्व आसा आनी म्हाका दिसता कोण तरी पॉलिटिकली कोणाचो तरी आसा इनवॉल्वमेंट आसा. सो दे वॉन्टेड टू हश अप द केस, तेका लागून एविडन्स क्लीन करपाक मॉब भिस्तो येता रे, मॉब भिस्तो येता. हू हॅज गॉट आनी मॉब कंट्रोल करपाक जायना, कोणाच्या अंडर आसा रे. एक मणिपुरात आपले सरकार कोण सांबाळपाक भोंवता, कोलकाता आनी कोण सांबाळपाक सोदता, पूण हितूंत कितें जाता, आमच्यो चलयो, आमच्यो बायल्यो, आमच्यो चलयो काबार जावपाले. आतां तूं सांग खंयच्या बापायक आनी आवयक दिसतलें की आपले चलयेक दोतोर करया म्हणून. आतां कितें जातलें, समज रिवर्ट जालें आनी म्हणलें नाकाच पाड पडूं, चली आसूं ताका मिनिमम कितें आतां शिकोवन ताका लग्न करून दिया, ताका संवसार पळोवं दी, तें म्हळ्यार तुमी सप्रेस करपाक सोदता, तुमी हांगा प्रोमोट करपाक समोर तुमी डिमोट करपाक सोदता चले मनशाक. आतां हांव तुका सांगता, हांव एक आवय, म्हाकाय चली आसा, म्हाका कितली भिरांत दिसता. आय मे बी व्हेरी फायर ब्रँड आसूं आनी कित्याक एग्रेशन आसूं म्हजे मदें चड झगडटलें, पूण म्हजी चलयेक म्हाका भिरांत दिसपाक माय डॉटर. आतां म्हजो चलो फायनल इयर करपाक लागला, तो दोतोर जाता, तो म्हाका सांगता मम्मा तूं खबर आहा म्हणटा कॉलेजींत म्हणटा म्हजी कलिग्स आसा म्हणटा आनी आमचे सिनियर ट्रेनीज आसा म्हणटा, तो आतां डिसेंबराक दोतोर जाता. तो म्हणटा मम्मा म्हणटा चलयो भिवपारल्या, तांच्या आवय तांकां परतून परतून फोन करता, डिफरंट स्टेट्सांतल्यान आसता न्ही, कोटा आसता, येता पळय स्टुडंट, आवय भिवपाला बाबा बेटर यू सी आं, डोंट गो लेट आज आं, ट्रेनी इतली भिरांत पडल्या. आतां म्हजी चली शी वॉन्ट्स टू गो फॉर मेडिसिन्स नेक्स्ट इयर. नो आय एम थिंकींग कितें जातलें, खंयच्या दुसऱ्या स्टेटांत पावलें आनी म्हजी चलयेक सेफ्टी आसतली, कित्याक हॉस्पिटलांत तुवें सेमिनार रूमांत तें जाता जाल्यार खंयच्या आमच्या आंगार कांटे येवपाला. तुका तुका फाल्यां तुकाय चलयो आसा, तुकाय खंय तरी भिरांत दिसतली तुजी चली खंयच्या स्टेटीन वता, ताका बरें शिकला म्हणून, ताका बरे मार्क्स मेळ्ळा म्हणून ताका बरो जॉब मेळटा आनी ताका शी हॅज टू ग्रो इन हर करियर. बट डेफिनेटली आय एम टेलिंग युअर वायफ वील थिंक 3 times or 10 times धाडूं नाका, म्हणजे चली सेफ उरतली हो ना. खंयच्या आवय बापायक आपले भुरगे व्हडलेच आसता न्ही. ज्या पद्दतीन चल्लां पळय तें जर पळयलें जाल्यार आज आवय बापायच्या मनान खंय तरी फियर चालू आसा सामको बरो. दुसरी गजाल आसा, म्हाका एक सांगात, आज आमचो देश आमी कल्चर्ड कंट्री म्हणटा, आमच्या कडेन कल्चर आसा म्हणटा आमकी, आनी वयल्यान रीच हे कल्चर सांगता आमी. आतां अशें सांगना, पूण आज जर ज्या पद्दतीन महिलांचेर अत्याचार जाता, बलात्कार जाता, मर्डर जाता तें पळयलें जाल्यार आमी खंयचें कल्चर सांगपाचें, हें कल्चर आमी म्हणपाचें काय म्हणटा हांव. ताका लागून हांवें तुका सांगलां न्ही दॅट इंडिया इज बिकम अ रेप कॅपिटल. आय डोंट टर्म एक टायम आशिल्लो इंडिया वॉज रिच ऑफ कल्चर, डायवर्सिटी, दीस दॅट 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 वी कूड बोस्ट, आमी बोस्ट करतालीं. नारी म्हणल्यार वी वर डिपिक्टेड इन दॅट अवतार, साडी घालून सारकी आपली मर्यादा तिका मान दिवपाचें म्हणून. आयज कांयच ना. आयज तुमी समज तुजे दुसऱ्याची भयण आपली भयण म्हणून समजून घेवपाक शकना आनी यू ऑल कॅन गो आनी तुमची ती वायट नजर आनी यू ऑल कॅन सेक्शुअली अब्यूज, मॉलेस्ट आनी रेप करपाक शकता जाल्यार तुका आनी व्हॅल्यू कितें उरलो, व्हॅल्यू कितें उरलो. Girls are not safe. Today girls are not safe in India and law and order is totally collapsed. It is just a saying of government. आता काल खंय तरी ट्रेनिंग केल्या खंय आनी सीएमान सांगला गोंयांत की सायबर क्रायम्स वील टेक सिरियसली. तूं बिलीव करतलो हांव येवपा आशिल्लें तुजी म्हऱ्या हांगा 4:30 हांव लेट पावलें, 5:30 पावलें. कित्याक 5:30 पावलें? केस घेवन तुमी आयिल्ले हांगासर महिला केस पणजे आशिल्लें. हांव गेलें मागीर डिवायसपीक मेळ्ळें, हांव डीजीपीक मेळपा आसलें. ओन गोंयांत आतां आमच्या गोंयांत पळयात तुमी 90 days लागतात चार्जशीट करपाक खंयचेय मॅटर. हांगा त्या बायलेच्या घोवान ताजो व्हिडिओ काडला नागडो आनी वायरल केला वॉट्सॅपाचेर. तागे नंबर आसा, ताका पेन ड्रायव्ह घातली, सीडी घातली, सगळे आमी डॉक्युमेंट्स काडले आनी पणजे दिली. पणजे दिवन 3 म्हयने जाले. आयज 118 days चार्जशीट जायना. गॉडफादर आहा ताका आनी ऑब्वियसली गॉडफादर आसा म्हणून जायना न्ही. नाल्यार कोणा सीएम म्हणटा क्रायम केसीस वील टेक ऑन प्रायोरिटी. हे सायबर क्रायमूच न्ही, मोबायलाचेर वॉट्सॅपाचेर धाडला. आयज ती बायलेन आपले तोंडा वयलो पड्डो काडलो आनी सांगलें तरी प्रेसा मुखार की आपणाक लसपाची गरज ना, भिरपाची गरज ना, कित्याक म्हजें नांव घाण केल्लेंच आसा, म्हाका सोसायटींत रावपाचें ना. ती मेवरपाक गेल्ली मांडोवी, जीव दिवपाक दिल्ली, हेच पुलिसांनी तें काडलें. पूण आयज हांव खंय तरी वालोर म्हणटा आमचे DYSP सुदेश बाबाक, ताणें म्हाका उतर दिलां की 7 दिसां भितर आपूण ही चार्जशीट करून दाखयतलो म्हणून. आनी हांवें ताका सांगलां ही 4 दिसां भितर चार्जशीट समज जायना जाल्यार जशें हांवें सांगलां प्रेसाक देखून, ती बायलेन सांगलां डायरेक्टली आपूण हांवें पणजे हेडक्वॉर्टर्सा मुखार वचून न्हिदतली म्हणून. म्हळ्यार हांव म्हणटा पयर आमचे BJPच्यो महिला आसा गोंयच्यो, कलकत्ता रेप जाले म्हणून तेणी बरी 100s of ladies केम आनी मोर्चा केलो, प्रोटेस्ट केलो तेणी.
प्रोटेस्ट केलो आझाद मैदानाचेर आनी आपले व्यक्त केलें की कंडेम करता म्हणून हांव म्हणटा ह्योच बायल्यो जेन्ना सिद्धी नायक आमच्या गोंयांत नागडे मेल्ले मेळिल्ले ते खंय आशिल्ल्यो, ह्योच बायल्यो बीजेपीच्यो महिला आसा त्यो पळय कार्यकर्ता त्यो जेन्ना आमच्या वास्कोचे धाकल्या भुरग्याक रेप केल्ले पळय तेन्ना खंय आशिल्ल्यो, ह्योच बायल्यो आयज पळय पयस वचनाकात तुमचेच तालिगांवांत तुमचेच लागीं आतां ही मॅटर घेवन 1 म्हयनो आसा ताजेच गोवान ताका मेंटली हॅरेस केला, फिजिकली असॉल्ट केला, काबार केला ताका ते तृप्ती बरयटो के संदेश बरयटोन आनी ताजे व्हिडिओ व्हायरल केल्ले आसा न्हांवता ते कोण आपल्या बायलेचो करतलो नागडो व्हिडिओ व्हायरल. तुका गर्लफ्रेंड आसा मरे तूं वच मरे तोंड घेवन वच तूं, पूण तांकां सेटल कर न्ही, तांकां मेंटेनन्स दिवपाक जाय. ते बाबडे खंय वतले, ते बाबडे एक पेडण्याची चली, ती एक हिंदू इंटर रिलिजन लग्न जाल्ली चली कॅथलिका कडेन, पूण हें आयज ताका फावो, हें ताका मोगाचें हें ताजो बापूय ना आवय सारकी जाणटी आसा खंय वतलें. वयल्यान आयज धमकी येता की प्रतिमाचें डिफेमेशन घालतले म्हणून, स्वता गोवान बायलेचें नांव घाण केलां आनी व्हिडिओ व्हायरल केला ताजी करपा सुवातेर. पूण सुदेश बाबान आयज वायसपीन म्हाका उतर दिला 7 दिसां भितर जातलें म्हणून. सो हांव म्हणटा की बीजेपीच्यो बायल्यो आसा पळय तेणी फक्त हें चिंतप ना मायंड तुमी ब्रॉड करा पळय, हांव तुमचें दुस्मान न्ही, हांवूय तुमचीच एक भयण, वी आर ऑल गोवन्स आनी हांव तुमची भयण, म्हाका कांयच ना कळ्ळें. फक्त आमचे रूप वेगळे आसतले पूण आमी बायल्यो त्यो बायल्यो आनी वी अंडरस्टँड इच अदर. बट यू ऑल डोंट गेट युज्ड बाय दीस पॉलिटिकल लिडर्स. तुमकां ते फक्त आरती काडपाक, कोण मंत्री येता तेन्ना केंद्राचो तेजेर फुलां ओवपाक, तांकां आरती काडपाक, शॉल घालपाक, ते कामाक तुमी रावनाका. यू ऑल बी द वॉयस. Why only Pratima? You all can be the voice. You all be the voice. Fight with your सरकार. Tell the BJP सरकार because तुमचे डबल इंजिन आसा, हांगाय आसा आनी केंद्रात आसा. तुम्ही सांगा आमच्या गोंयच्या बायलांचेर हांगा बलात्कार जाता, आमच्या गोंयच्या बायलांचेर रेप जाता, मर्डर जाता, तांकां असॉल्ट जाता. So this is so easy, but I don't know. They came to do that day. तेणी येयली आनी हे केलें, कंडेम केलें, कोलकाता जाल्या म्हणून. So I want to know it is because Kolkata is run by some other party. That's why you all came. Why you all didn't come when it happened in Manipur? Manipur तुमचोच सरकार आशिल्लो मुगो, तुमचो सरकार आशिल्लो. सो तुमी थंय समज त्या सरकाराक थंय ताच्या सीएमाक तुमी रिजायन करपाक लायल्लें आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक लायल्ली आनी जस्टीस दिल्ले मणिपूरच्या बायलांक न्ही. आयज हे कोलकाता जावपाचें न्ही आनी तुमकां तोंड आसपाचें कलकत्ताय सीएमाक सांगपाक आनी हें करपाक. हे तूं मेमे जाल्लें आसा. म्हाका खंयच्याच पक्षाचें वायट उलोवपाचें ना. दीस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स. हांव सदांच म्हणटा दीस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स. दीस इज अबाउट द मायंडसेट. बट ओनली थिंग दॅट पॉलिटिकल इंटरफियरन्स शूड नॉट बी देर. दे शूड नॉट बी एनी गॉडफादर. रॉंग केला तुजो फाल्यां म्हजो मनीस, म्हजो सारको स्ट्रॉंग सपोर्टर कोणाक वता आनी फिजिकली असॉल्ट करता, बायलेक मॉलेस्ट करता आनी रेप करता, म्हाका कळल्यार हांव म्हजो सपोर्टर म्हणून उगी रावपाना. ताका सांगपी बॉय यू हॅव डन समथींग रॉंग एंड यू हॅव टू फेस इट. बरतले आनी हांव परते पयले दितले. सरकारां कोणाची आसतली, सरकारां खंयच्याय पक्षाची आसतली, पूण सरकार तुमचें आसा म्हणून थंयच्यान हें ओडपाची ना. ती बाजू घेवन बाबा आमचें सरकार आसा आमी थंय उलोवची ना, दुसरें सरकार आसात जाल्यार आमी थंय उलयतली. दॅट इज पॉलिटिक्स. ही भुमिका आसा पळय ती ही भुमिका महिला वर्गान तरी विशेष करून घेवंक जायना. आतां आनी एक गजाल आसा. आतां तुम्ही सगळीकडेच प्रतिमा आसची ना झगडपाक. तेच म्हणटा आतां तुमी झगडटात कोणाक लागून तरी. आज पळय इतके झगडल्याच्या नंतर पुलीस ऑफिसर आहा पळय तो पुलीस यंत्रणा आसा ती त्या पद्दतीन केस रजिस्टर करपाक किंवा चार्जशीट करपाक इतको टायम काडटा. सरकार थंयसर दुर्लक्ष करता, सरकारा कडल्यान कांय मेळना. पॉलिटिकल हें जो आहा पळय तो सगळो टोटली थंयसर फाटी सरता. म्हाका एक सांग, अशा टायमार कोर्ट आसा पळय, अशा टायमार कोर्टाची भुमिका कितें? कोर्टाचें हांव इतलेंच म्हणटा की सी मातशें टायम काडपाक शिरी पडना. आमचे न्ही हांवें सांगलें तशें लॉ आसा, स्ट्रिक्ट लॉज आसा आमचे भारतांत सारके स्ट्रिक्ट लॉ आसा आनी आतां न्ही न्यू लॉ एड केला. बट इम्प्लिमेंट करपाक जाय. रेट ऑफ कन्विक्शन आमची लो आसा, कन्विक्शनूच जायना. मागीर कशें जातलें? फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. फास्ट ट्रॅक करून जाता तितले बेगीन ती सजा दिवपाक जाय. वी डोंट वॉन्ट डॅट. आनी कितें जालां आमच्या देशांत चड जाल्लें आसा, बेलेबर चड जाल्लें आसा ऑफेन्सीस, कळ्ळें तुका. पूण हांव म्हणटा कितें, तुमकां कोण रेपिस्ट मेळ्ळो न्ही टायम काडनाकात, काडा आनी हँग टू डेथ. 1 लाख हँग केलो न्ही, दुसरो जो चित्ता पळय तेज्या मनांत न्ही भंय आसूंक जाय, इन्स्टील आसपाक जाय फियर. बाबा ताजे कडेन जालां, आयज कितें जालां तूं म्हाका सांगा पयर पळय. आतां इतलें चलना, आतां बोबो मारतात आमचे सगळे बोबो इतलो मारपाक लागला यूथ स्टुडंट्स. पूण कितें जालां रत्नागिरी पयर कितें जालें 19 वर्साची ती नर्स तिने रिक्षा ड्रायव्हराक सांगलें आपणाक आपले घर पावय. रिक्षा ड्रायव्हराक सांगलें आपणाक ताण लागला, उदक जाय आशिल्लें. ताणें कितें केलें, त्या उदकान ताणें स्पायक केलें, ड्रग घातलें आनी तिका दिलें. त्या बाबड्यान ताणें 2 घोट घेतले कित्याक टायर्ड आशिल्लें. मे बी ताका सदांच ते रिक्षाकारा कडेन ते वताले वडकीचो, ते ताका ट्रस्ट करताले. ताणें सांगलें आपणाक पानी जाय, म्हाका उदक जाय, रत्नागिरी महाराष्ट्रांत. आनी ताका ताणें स्पायक केलें ड्रिंक, ताका ड्रग केलें, तें पडलें, ताका आयसोलेटेड एरियांत व्हेलें, ताका रेप केलें आनी काबार.
सो खंय भंय आसा मागीर आमी इतले सरकाराच्या अगेन्स्ट आनी रेपिस्टाच्या अगेन्स्ट बॅनर घेवन कॅन्डल लावन कांय जायना मोर्चा काडून कांय जावपा ना भंय आसपाक जाय मनशाच्या मनात तांकां कळ्ळें आनी ढा करून शूट करा कोण नाल्यार जायना जाल्यार पब्लिकाच्या हातीन दियात नाल्यार आमच्या हातीन दियात चला आमी पळयतात कितें करपाचें. आणि एक गजाल म्हटली की केसी हा पळय फास्ट ट्रॅक जावंक जाय पण ताज्या फुडलो एक विशय आसा अशे प्रकार आतां पळय मणिपूर प्रकार जाता आतां कलकत्ता जाले आनी कितें हे प्रकरणां जेन्ना जाता पळय त्या टायमार कोर्टान सुमोटो म्हणून एक घेवंक जाय अशें तुमकां दिसता काय म्हणटा हांव. सुमोटो घेवपाकूच जाय 100% घेवपाक जाय आनी हांव म्हणटा की आमचे जे जजीस आसा बशिल्ले विथ मच रिस्पेक्ट कानून म्हणटा न्ही आमी दे आर द पीपल हू गिव अस जस्टीस सो दे ऑल्सो हॅव टू थिंक 10 times. ते जजीसांक न्ही म्हाका दिसता आय एम शुअर त्यो थोड्यो बायल्यो आसतल्यो तांकांय बायल्यो आसतल्यो भुरगीं आसतलीं चलयो आसतल्यो दे हॅव टू हॅव इट फेर इनफ एंड नॉट टेक एनी इंटरफियरन्स खंयच्या सरकाराचे इंटरफियरन्स घेवपाक जाय कित्याक वी से वॉट कायदो म्हणटा तो लॉ वी ज्युडिशरी हॅज दॅट मायट ताज्या हातींत जस्टीस म्हणटा ते आमी ताका पळयतात आनी जस्टीसच लेट जाल्यार इट इज सॅड नो जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड सो तुमी डिले करतले ते डिनाय जाता त्या परस म्हाका दिसता आतां तरी म्हाका दिसता कोलकाताचें जावन पूण दोळे खंय तरी ओपन जावपा जाय आनी इट इज नॉट ओन्ली अबाउट कोलकाता आय एम टेलिंग यू कितले तरी स्टेट्सांतनी एवरी सेकंड एवरी 15 minutes एवरी हाफ एन आवर खूब वायट रेप जाता भुरग्यांक बलात्कार करून तांचे पीसीस करून तांचे तोंड डॅमेज केले जाता तांकां बलात्कार करून गँग रेप करून तांकां झाडाक लुमकटात म्हळ्यार एक इगो दाखोवपाक की आमी तुमच्यान व्हडले स्टेटस इगो म्हणटा तो चड आसा खूब आमचे भारत आमी म्हणटात की गोवा खूब आमी जनरेशन आमचे कल्चर आमी वी आर मॉडर्नायज्ड एंड ऑल बट खूब आमचे भारतात जे स्टेटी आसा खूब बॅकवर्ड आसा थंय कितें जाता ते तुमी कळपाना ते सोडा घरांतनी मॉलिस्टेशन जाता घरा अंकल आसता कोण कापुलभाव आसता कोण आसता ते चलयांनी मॉलेस्टेशन करतात तेन्ना चली आपल्या आवयक सांगता वो घरांतले वडिलाक सांगता तेन्ना ते कितें म्हणटात सोशल स्टिग्मा बाय हें बोबावड करनाका भायर घालनाका नांव घाण जातलें आमचें नांव पिड्यार जातलें कितल्यो बायल्यो दिसाच्यो चलयो कितल्यो घुटून ईच एंड एवरी गर्ल हू इज देयर टुडे मस्ट हॅव गॉन इन देयर लायफ स्पॅन इन सम मॉलिस्टेशन खंय तरी दे मस्ट हॅव फेस्ड मॉलिस्टेशन बायलेक जाताच खंय बसीत जाता नाल्यार कामाच्या टायमार जाता नाल्यार बाजारांत जाता नाल्यार खंय गेले न्ही खंय मॉलिस्टेशन जाता पूण हांव म्हणटा चल्या मनशांक तुमी सांगता तुमच्या आवय आनी तुमचे फॅमिली समज तुमकां सांगपाक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान सांगता हांव चलयांक न्ही की तुमचे समज आवय बापूय वा तुमचे वडील वा तुमचे टिचरी सांगता तुमचे कोणें मॉलेस्ट केला तुमकां वायट हात लायल्या नदरेन दवरला कोणें तुमकां बुरशीपण केल्या तुमचे कडेन मातशें उगी रावात तुमी चलयो मनीस नांव पिड्यांतलें भिवपाची गरज ना हांव आयज सांगता प्रतिमा आतां भिवपाची गरज ना तुमी टॉर्च बॅरर जायात तुमी मुखार सरात आवय बापायक सांगात आमी ओगी रावपाना आमी कंप्लेन करतली तुमी कंप्लेन दिवपाक जाय कित्याक इट हॅज टू स्टार्ट समवेर हें स्टार्ट जाता फॅमिलीतूच हें समज फॅमिलीत आवयन और कोणें वडिलान घेतले हो इशू आनी कंप्लेन केली तर तो मागीर तो आसता पळय तो सेक्शुअली अब्यूज करपाचो तो रेपीचेर पावना इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम देर आनी तुमी पयलां आसतलें देखून इट इज ऑल अबाउट डिस्क्रिमिनेट करनाकात हांव आवय बापायक सांगपाक सोदतां चली आनी चल्यांक दोगांयकनी समान ट्रीट करात चल्याचो दर्जो वयर अशें दाखयनाकात चल्यान कितें केल्यार चलता चलयेन केल्यार घाण जातली नांव पिड्यार जातलें तशें कांयच ना चल्यांक न्ही स्टॉप करनाकात चल्यांक न्ही तुमचो सपोर्ट जाय तुमचें मोटिवेशन जाय चल्यांक न्ही तुमचो सपोर्ट जाय तुमचे चलयो तुमचें नांव वयर काडपाक शकतात पूण तांकां सप्रेस करनाकात कितेंय वायट गजाल जाली जाल्यार तांचे बरोबर तांचे खांब्याचेर रावात आनी पुलिसांत कंप्लेन दियात कित्याक एकल्याक समज धरलो जाल्यार तो रिपीट करपाना म्हणून. आतां एक विशय आसा तुमी सांगता की स्वताहून आज खंय तरी फुडें वयपाची गरज आसा आवाज स्वताचो आवाज आपण भायर काडटले म्हणून आनी हांगासर कितें जालां सरकाराच्या बाबतीन आमकां खूब मोठी आशा उरना पोलीस यंत्रणा जी आसा पळय ताज्या बाबतीनूय आमकां खूब मोठी आशा उरना आनी ज्युडिशरीन अश्यो कितक्योश्यो केसी अश्यो पडलेल्यो आसा ज्यो चालू आसा हें सगळें चल्लेलें आसा अशें म्हळें. आज म्हाका एक सांगात हें जर सगळें करूंक वयतले जाल्यार कशा पद्दतीन स्वता महिला किंवा एज्युकेशन सिस्टम आहा पळय थंयसर तांकां कशा प्रकारचें शिक्षण दिवचें पडटलें आनी स्वता महिलांनी कशा पद्दतीन फुडें वयचें पडटलें. ना आय थिंक लायक आतां आमी पळयलां वी आर टुडे इन द 2024 आसा आमी म्हणटात आमी सारकी वयर पावल्ली आसा मॉडर्नायज जाल्ली आसा बट नथींग हॅज चेंज्ड इंडियाचें हें कल्चर आसा पळय तें अजून चेंज जावना. हांव म्हणटा कितें चली मनशांनी आतां शिकपाक जाय चले मनशांनी आवय बापायनी तांकां शिकोवपाक जाय चले मनशांनी आपले सेल्फ डिफेन्स कितें तें शिकपाक जाय चले मनशांनी सांगता वचात मातशें कराटे टायकोंडो शिकात आनी एक एडवायस तुमकां हांसतली पूण हांव खरें सांगता एक सेफ्टी पीन म्हणटा ती बॉल्सान दवरपाक जाय पेपर स्प्रे जाल्यार आतां तेणी बॅन केल्लो आसा घरांत कितलो बरो मिरसांगेचो पिठो आसता तो बॉल्सांत न्ही
पॉकेटान घालून चलयांनी म्हाका दिसता स्कुलांत आनी कॉलेजींत वचपा जाय आनी तांकां कोण काय करपाक शकपाचोय ना. म्हणजे स्वताची सुरक्षा आतां आमकां दिसता चलयांकडे असतो टायम येयल्लो आसा की बायलांकडे असतो टायम येयल्लो आसा. सेल्फ डिफेन्स इम्पॉर्टंट की तूं पुलीस स्टेशनाक गेल्यार म्हाका पयर कोण सांगता एक बायल आपूण गेल्ली आपलो शेजारी आपणाक मॉलेस्ट करपाक येयलो आपूण पुलीस स्टेशनाक गेली पुलिसांन सांगलें खंय ती बारीक केस ते कसले घेवन आयला आनी वेर्ना पुलीस स्टेशनाक खंय एक बायल गेल्ली आनी ताका सांगलें खंय तिणें आपणाक गो त्रास करता डोमेस्टीक वायलन्स करता मारता ह्यो बारीक मॅटर्स म्हूण सांगता खंय खंयचे पुलीस ते हांवें तांकां सांगलां म्हाका हाडून नांव दियात तांकां आनी फेमस करुया पुलिसांक न्ही म्हूण. Domestic violence is domestic violence. Outraging of modesty of woman is outraging. There are sections for there. Why there are sections imposed and we are not implementing? Convictions आहे नाव म्हणटा आणि पुलिसांक न्ही खंय तरी सांगपाक सोदता बाबा रे तुमच्याय घरांतली बायल्यो चलयो आसा हे बारीक बारीक करनाका यू आर गेटिंग पेमेंट टॅक्स पेयर्साचो पयसो मेळटा पळय ऑल हांव म्हणना सगळे पुलीस वायट म्हणून 75% पुलीस बरे आसतले पूण तितून रॉटन एपल्स आसा थोडे आसा आनी ते कोण कसले आसा जाणो ते जे कोणाक सस्पेंड बीन केल्ले आसता पळय मागीर ते पॉलिटिकल मायलेज घेवन पॉलिटिकल गॉडफादर पॉलिटिकल ते घेवन न्ही येतात पळय ते तांकां मागीर चड मोद मारता ते मागीर अशें उलयतात. तूं हांव पयर सांगतालें एक बायल एक भाऊच रेप करपा येतालो तो आंकवार भाव आमची दावोली केस भाऊच आनी ती विडिओ बायल कोयती घेवन येतालो नागडो जावन आनी पुलीस ताका सांगता तूं हें करपा जाय रिकॉर्डिंग करपा जाय म्हूण सांगपा दुखलोच. अरे ती बायल रिकॉर्डिंग करतली दार ओपन करता म्हणल्यार ती काबार मरे आनी पुलीस सांगता तुजी ही मॅटर आमी घेवपाक शकना चायनाक वच म्हणटा चायनाक वचो तुका पगार मागीर चायना साकून मेळपा जाय. दीस इज तुमी हे शपथ घेता कामां लागता तेन्ना मागीर पुलिसान अशें केलें जाल्यार मागीर आमकां आनी प्रोटेक्शन खंय मेळटलें. पुलीस फाल्यां तुज्या घरांत चोरी जाल्यार तूं पयलो कोणाक फोन मारतलो पुलिसाक मारपाना. तुजें घर वेंडलायज केल्यार कोणाक करतलो तुजे कोणे घरांत कोणे बायलेचेर कितें अत्याचार जाता जाल्यार बायल कोणाक फोन मारतली आनी पुलिसान अशें सांगलें जाता चायना वच. म्हणजे पोलीस जबाबदारीन वागचे पडटले बेजबाबदारपणा पोलीस होम मिनिस्ट्री कोणाच्या हातींत आसा. होम मिनिस्टर इज द चीफ मिनिस्टर. होम मिनिस्टर कोण आसा चीफ मिनिस्टर. ते दीस हांव त्या बायलेक घेवन ह्या तृप्ती बारेटोक घेवन हांव गेल्लें अरे 90 डेजा भितर चार्जशीट जावपा जाय 118 डेज जाता हांव केन्ना हांवें ताका सांगिल्लें हांव तूं आयकना तुजे होम मिनिस्टर तुजे पुलीस करना हांव 7 दिसां भितर असेंब्लीत येतलें आनी हांव म्हणटा तें करता. हांव त्या बायलेक घेवन असेंब्लीत गेलें पूण म्हजो बॅड लक कितें आशिल्लो की हांव काडे घालून गेल्लें कुर्ता हांव कोणाक कोण भायर पडिल्लो म्हूण कंडोलन्स दिवपाक गेल्लें लेट जाता म्हूण डायरेक्टली हांव तेका घेवन गेलें. आतां तो कायदो काडला गोंयांत कितें म्हूण काडला असेंब्लीत काडे घालून वयर येवप ना तांकां तें एक्सक्यूज मेळ्ळें. वी ऑल्सो हॅव रिस्पेक्ट वी ऑल्सो हॅव व्हॅल्यूज आमी पेचींनी आमी शिकिल्लीं भुरगीं सो हांवें म्हणलें वील रिस्पेक्ट एंड वील गो. 4 दीस ते ट्राय करता आल्तीन बंगल्यार गेलें ताका सांगलें तूं फोन करून अपॉयंटमेंट घेवपा जाय 4 दीस तेणें शेगीत 4 दीस फोन करता ताका सांगता तूं बिजी आसा बिजी आसा बिजी आसा. हे सीएमाक कांय खबर ना हे सीएमाची मिस्टेक न्ही हे सीएमाक खबर ना ताजे कोण आसा ते सीएम. मागीर ताका विचारलें तुजी कितें म्हजी पर्सनल केस आसा बाय गो तुका आमी फोन मारून आपयतले म्हूण सांगलें खंय. आयज 7 दीस जाले कोणेच फोन करूना. सो आयज म्हाका म्हजें चाडवलें आय हॅव टू इफ आय एम फायटींग फॉर समबडी आय डोंट टेक अ रुपी एन आय फायट. हांव म्हजी पेट्रोल आमी आमचे कश्ट करून आमी त्रास काडून आमचो टायम घालून आयज हांव एक्चुली पळोवपाक गेल्यार आदोगाद हांव शिकलेलें आसा आय कॅन प्रॅक्टीस एंड मेक मनी आय वूड हॅव अर्न इन लॅक्स फॉर अ मंथ बट टुडे इट इज नॉट लायक दॅट इट इज ऑपोजीट. आय हॅव डिसायडेड टू गीव दॅट सर्वीस टू द पीपल and स्पेशली ज्यो बायल्यो ज्यो पीपल हू आर निडींग जस्टीस टू फायट फॉर देम आवाज जावपाक जाय कोणाचो तरी वॉयस जावपाक जाय म्हणून हांव मुखार सरिल्लें आसा. आनी हांवें म्हणलें की आयज कितें जावं आयज तिका खंय तरी कन्क्लुजन लॉजिकल कन्क्लुजन जाय ताका खंय तरी हें मेळपाकूच जाय जस्टीस. कित्याक ती बायल डिप्रेशन आसा ती बायल आपल्या भुरग्यांक तोंड दाखोवपाक शकना 14 वर्सां चलो आसा ती म्हणटा चल्यान देखून पयलीं म्हणटा बापायन कितें केलें तें. लोकेलिटीचे लोक उलयतात नेबर्स उलयतात. विटनस रावपाक ताणें एक दादल्याक सांगलें म्हजो विटनस तूं रावतलो तुवें म्हाका व्हिडिओ धाडला न्ही म्हज्या घोवान धाडला तो ताका सांगता तूं म्हजे कडेन 1 नायट येतलें काय म्हणून म्हणल्यार खंय पावलां. सो आयज हांवें DYSP सुदेशाक सांगलें आनी सुदेशान डायरेक्टली DYSP सुदेशान सांगलें सुदेश नायकान ऑर्डर्स दिल्यो त्या PSI की हें कितें चल्लां 118 डेज कित्याक लागल्या. प्रतिमा मॅडम हांगा येवन बसलेली आसा हें कितें चल्लां काय म्हणून आनी ताजे कडल्यान उतर घेतलें की 7 तारखे पयले चार्जशीट फायल करपाची म्हणून. हांवें जाल्यार दिल्लें आसा टायम लिमीट 7 दिसां भितर जायना जाल्यार ती बायल पुलीस स्टेशना भायल्यान येवन न्हिदतली पणजे पुलीस स्टेशन आनी देन दे हॅव टू फेस दॅट आनी अकाउंटेबिलिटी तांकां घेवपाक पडटली. पूण आयज सुदेश बाबान DYSPन उतर दिलें आसा पळय आय एम लुकींग फॉरवर्ड. हांव म्हणटा अशें सुदेशा भशेन सगळे पुलीस कित्याक जावपाक शकना वाय कांट
लेडी कॅन फील प्रत्येक सेफ. ऑफिसरान आपली जबाबदारी पाळची पडटली. ताची जबाबदारी. आणि एक पुलिसांक सांगपाक सोदता, तुमी मरे बाबानो, तुमी मरे कश्ट केला, मरे त्रास केला, तुमी त्या पोझिशनाचे आसा, जे कोणे पयशे दिवन पळय ऑफिसर जाल्यार तांचे हांव अंडरस्टँड करता, कित्याक तांकां मागीर फोन येतात, पूण तुमी न्ही ट्रान्सफर जातले, तुमकां डिमोट करतले म्हणून मरे भिवून मरे तुमी रावनाकात. तुम्ही खरेंच रावनाकात, तुमी तुमचे अपरायट रावात. तुमकां ते फितर मेळ्ळ्या, तुमकां ते युनिफॉर्म मेळ्ळ्या, ते जी वर्दी आसा तांकां आमी खूब रिस्पेक्ट करता. हांव जाल्यार पुलिसाक खरें रिस्पेक्ट करता. पुलीस आनी डॉक्टर्स वील ऑलवेज बी केप्ट हायेस्ट मॉरल्स. म्हाका जाल्यार सारको रिस्पेक्ट आसा, पूण हांव पुलिसाक सांगपाक सोदता, तुमी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स मानून घेनाका. कोण मंत्र्याचो फोन आयलो, कोण ब्युरोक्रेटा फोन आयलो, तांकां एंटरटेन करनाका. जस्टीस इज जस्टीस. कित्याक पुलिसांच्याय घरांत खंय तरी चलयो आसा आनी बायलो आसा. रावनाकात टील समथींग हॅपन्स टू यू. वी हॅव टू बी फेअर इनफ. सो पुलिसांनी आपलो कायदो आसा पळय, जस्टीस दिवपाक तुमकां थंय बसयला, जस्टीस दिवपाक तुमी काम करात. म्हणजे पोलीस यंत्रणा आसा पळय तेणे आपली जबाबदारी पार पाडची पडटली. ऑफकोर्स सरकारान आपली जबाबदारी दवरची पडटली. सगळे कडेच प्रतिमा वचून झगाडचे ना. त्याच बरोबर ताच्या फुडें वचून महिलांनी स्वताची सुरक्षा करपा संदर्भात आनी कितें तरी करचें पडटलें. त्या शिवाय कारण कितें, आज थंय पुलिशेन गेलो, थंयसर केशी जायना, त्या मनशाक जेचेर हें जाला पळय ताका न्याय मेळना. त्या बायलेक खंयच्या बायलेक पुलिसान गेले न्ही, मॉलेस्टेशन जावं, डोमेस्टीक वायलन्स जावं, घरकार मारता, कितें सासूमाय त्रास करतले, परतून कोणा वचपा पडटा, ते विक्टिमाक वचपा पडटा, आनी मागीर ते मनशाक वीट येता, वचून कांयच जायना म्हणून. कितक्यो फावटी मारतले, इतक्यो फावटी मारून कांयच जायना. पुलीस एंटरटेन करना. पुलीस पॉलिटिकल इंटरफियरन्स, कोण मिनिस्टराचे फोन, कोण एक्स मिनिस्टराचे फोन घेवन तांकां कोणाक जस्टीस मेळपाक जाय तांकां जस्टीस मेळना. मागीर ते होपलेस जाता. मागीर आनी कोणाक चान्स पडटा, जे क्रिमिनल आसा तांकां आनी चान्स मेळटा. कितें म्हणजे तांचे मोरल वाडटा. मागीर पळय ते महानंदा भाशेन तें कळ्ळें तुका, 1 केलें, 2 केलें, 3 केलें, 4, तांचे मोरल वाडटा. आनी दुसऱ्यांक कितें जाता, एक्झाम्पल मेळटा, ताजें कांय जावना, म्हजें कितें हालयतलो, म्हजें कितें गोष्टी सगळ्यो जाता. आतां आमी पळयलें मणिपूरचें प्रकरण पळयलें आमी, हेज्या पयलींची उन्नाव केसी आसल्यो त्यो आमी पळयल्यो, निर्भया केस पळयली, आनी आज कलकत्ताची केस आमी पळयली. ते राव रे, तूं म्हाका एक सांग, तो ब्रिज भूषण म्हणटा तो रेसलर्स चॅम्पियनाचो चेअरमॅन आशिल्लो सायबा, तूं म्हाका सांगू, ताजे एविडन्स दिल्ले सगळे पोगट म्हणटा ते, जे लोक बायलांनी चेडवांनी आमच्या देशाक लागून मॉरल्स हाडले, लोरल्स हाडले आनी इतले नांव जोडले, तांचेर ते मॉलेस्टेशन तांकां करतालो म्हणून ब्रिज भूषण, तांकां सेक्शुअल असॉल्ट करतालो म्हणून तेणी एविडन्स दिकून सुद्दां दिलें, ते कांयच जावपाक शकलें ना. तो आयज सुसेगाद भायर आसा, ताजेर एविडन्स आसून ताजें कांय जावपाक शकना. सो दीस इज वॉट आय एम सेईंग, दीस इज एन एक्झाम्पल आय एम गिविंग. की टुमॉरो दे शुड नॉट से खंय आसा म्हणून. तो कोण तो, आनी राम रहीम म्हणटा तो, कोर्टान सजा दिल्या, पूण परतो पॅरोल लायफ इम्प्रिजमेंट दिला मरे ताका, लायफ इम्प्रिजमेंट. तो रहीम बाबा खंय आसा, तो 2 दिसांनी भायल्यान ताणें 285 वा 35 दीस भितर घातल्या. वाय? बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल इंटरफियरन्स. हाचोच अर्थ कितें जाला की आमचें सरकार आमची सारकी ना, तेच म्हणटा, आमची पोलीस यंत्रणा सारकी ना, आमचे न्याय व्यवस्थेचेर खंय तरी दुबाव येवपा सारकी स्थिती आज आसा. कारण कितें, एक गजाल आसा, न्याय व्यवस्थेन हे निकाल दिल्याच्या नंतर सुद्दां ताका परते पॅरोलाचेर सोडा, हे खंय पर्यंत योग्य आसा? दिस इज रॉंग. आनी ते हांव म्हणटा, अंटील अनलेस एज लॉ मेकर्स, आमचे ते मिनिस्टर्स, आमचे जे आसा पळय पॉलिटिकल लिडर्स, until and unless they learn to respect ladies and they have to put that thing in their mind that we also are born from a lady. आमी देखून खंयचे तरी आवयच्या कुसवांतल्यान भायर आयल्यात, आमचे देखून भुरग्यांनी खंयचे तरी कुसवांतल्यानूच भायर काडिल्ले आसा आपल्या बायलांनी. आनी आमकां चलयो तांचो आदर करपाक शिकात. तुमी पयले न्ही ते देवाक न्ही पांय पडटा पळय, सरस्वती, दुर्गा, काली, तुमच्या बायलांक न्ही, तुमच्या आवयक न्ही, तशेंच दुसरी ज्यो चलयो आसा पळय तांकां तुमी रिस्पेक्ट करपाक शिकात. हे सिस्टम चेंज जावपाक जाय, मायंडसेट चेंज जावपाक जाय. हांकां म्हणटा ते अरब कंट्री करता पळय, सावदी, दुबय, तशें हांकां फासी नाल्यार डायरेक्टली खंय तरी घेवन तांकां गर्दन तांगेली गोमटी म्हणटा ती आयज आमी म्हणू शकता की खंय तरी एक न्याय दिवपाची प्रणाली आसा पळय ताणी खंय तरी सतर्क जावंक जाय, सारकें जावंक जाय. त्याच बरोबर महिलांनी स्वताचो बचाव करपाक जाय पळय, ती एक खंयसर तरी तेंच्यांनी शिकून घेवचें पडटलें. त्याच बरोबर खंयच्याय अन्यायाच्या विरोधान आवाज उठोवचो पडटलो. सगळे कडेन सगळ्यो प्रत्येक गोश्ट जर महिलांनीच महिलाची मांडपाची जाली जाल्यार तें तशें जावचें ना. सरकारां आमची खंय तरी सारकी आसची पडटली. प्रतिमा बाय, तूं आमच्या स्टुडियोन आयलें, तूं कलकत्ता पासून सगळ्या गोष्टींचेर उलयलें. तुज्या भितून जी महिलाच्या विरोधान जो अन्याय जाता ती एक चीड आसा पळय ती व्यक्त केली. सरकाराक कशी जाय, पोलीस यंत्रणा कशी जाय, न्याय वेवस्था कशी आसची, ह्याचेर तुवें उलयलें, सगळें जालें. त्या बद्दल तुका आमी धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर तुमचे आमी उपकार धरता की तूं महिलाचेर खंय तरी आवाज उठयता. धन्यवाद तुका. थँक्यू सो मच.